आफ्रिका कॅनडा आणि इतर देशांनी रावता पण त्यांना भुरग्यांक म्हणजे 20-22-23 वर्षाच्या भुरग्यांक परती आयल्यान गोंयांत दाखोवपाक गोंयची संस्कृती दाखोवपाक आणि ते भुरगे सांगताले म्हाका आयज आम्ही गोंयांत खूप जाणां पहिलेच फाटी पावल्या आणि आयज मांडो फेस्टिवलाक वयतले म्हणून हांगासर येयले जाल्यार खबर ना म्हाका पूण हे आमच्या सरकारचो एक प्रयत्न आहा गोंयकार भायर आहा पळय तांकां परते हाडपाक म्हणजे हे स्वप्न आमचे हे साकार जाले म्हणून मागता तुमचा सगळ्यांचा हातभार लागतले का गोंयकार गोंयांत परकी जावपाक लागल्या मांडू गोंयचे दायज म्हणटा न्हू गोंयांत गोंयकारांचे दायज ते सांगोवपाक जाय आमी तितून गोंयकार आमी वाडोवपाक जाय सगळे गोंयकार तर फॉरेनांक गेले जाल्यार गोंयांत कोण रावतलो हो प्रश्न आहा असो क्वेश्चन मार्क गोंयांत गोंयकारांक तर जाय जाल्यार गोंयकारांनी गोंयांत रावपाक जाय म्हणटत ती म्हणटाली नोर्दे भायल्या लोकांत रावल्या म्हटल्यार तुम्ही भायर गेले जाल्यार तुमच्या जागो कोण तरी घेवपाक जाव न्हू तुमच्या जाग्यार ती भायले लोक येयले हांगासर सो थंय जातले न्हू हांगासरले लोक भायर वयतले दुसरे खंयचे हांगासर रावतले आमी कोणें तरी प्रॉपर्टी विकपाक जाय तांकां ते घेतात आनी हांगासर रावतात सो हे सगळे विशय आहा पूण आमची कोंकणी भास जी आहा पळय आयज हांगासर आमी गायतान पळय ती आमची अस्तित्वा इट इज आर आयडेंटिटी ती आमी राखून दवरपाक जाय आमची संस्कृती आमची अस्मिता आमी राखून दवरतले जाल्यार आमची भास म्हणटा ती आमची राखून दवरपाक जाय आनी आख्या संवसारांत खंयसरूय भोंवा तुमी कोंकणी उलयली की दुसऱ्या गोंयकार तुका तेको येता रोखडोच इंग्लीश उलयल्यार येना तेका कळना खंयच्या गांवचो पळय तो पूण कोंकणी ही गोंयकारांची भाशा ही आमी राखून दवरपाक जाय आनी म्हाका दिसता ही एक माध्यम म्हणून आमची भाशा राखून दवरपाची तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूंक म्हणटा हे ऑर्गनायझर आहा पळय तांकांय देव बरें करूंक म्हणटा म्हणजे दोनूच सोपयता फुडले पिळगे करूया